उत्पत्ति पुस्तक अध्याय 30 ओली 13 हा कितली भगी हाँ सर स्त्री मक्का भगी म्हणतेलो ही जाऊन आसा उतर लेयाचे मोगाळ भयणी बाबा आणि भुरग्यांनो तुमकां समेस्तांक म्हजो प्रणाम. एक झाड वाडून येजे तर त्या झाडाचो आम्ही बरो पोस करूंक आसा. तो झाड वाडचे आणि बरें फळ दिजे तर ताका जाय तितले ईट आम्ही घालूंक जाय आणि ते वाडवळ जायना तितले बरें फळ जोडूंक साध्य ना. आमच्या भावार्थाची गजल 21 हेच खातीर आमच्या भुरग्यांक आम्हा समेस्तांक भावार्थान जियेजय म्हण पोरण्या तेस्तमेंताक सुवर्तेक सक्स ह्या देवीक संदेश दिल्ल्या स्त्रियां पैकी महान स्त्री जावन आसली स्त्री लेया. हिचे विशीं थोड्यो संगती तुमचे मुखार दवरूंक हांव अपेक्षितां. लेयाचे गूण सोबाय नातली तरी मोग करचे आनी मोग दिवचे काळीज आसून पळयूंक आकर्शित ना तरी तिका बुलदुलोबी मोगाळ स्वार्थ नातलो मुसोर नातलो त्याग करूंक जणा आसली. देवाचेर विशेष फातयेणी देव केंद्रीत जिणी देवाक ती काकूळ तो दाखयलेली विश्वासी आनी निश्ठावंत पोतीण मोगाळ आवय मोवाळ आनी खालतोय जाकोबाची पवित्रपणी मोग करतली. म्हयनो जातास लाबानान जाकोबाक सांगले तूं सयरो म्हणले खातीर पुंक्याक काम करचें न्ही, हांवें तुका कितली मजुरी दिवंक जाय म्हूण सांग. जाकोब ताज्या धाकटे दुवे लागीं मोगार पडलो कित्याक तें सुटसुडीत आनी पोळ्यांक सोबीत आसलें. देखून ताणें लाबानाक म्हळें तुज्या धाकटे दुवे पासत 7 वर्सां हांव तुजी सेवा करता. लाबानाक खुशी जाली ताका हेरांक दिवच्या परस तुकाच दिवंक खुशी व्हरता. रायला पासत 7 वर्सां सेवा दिली. जाकोबान तिचो इतलो मोग केल्लो की 7 वर्सां थोड्याच दिसां परी भोगलें. वेळ सोंपतेच जाकोबान लाबाना लागीं सांगलें आतां म्हजी बायल म्हाका दी, तिचे कडेन एकवटूंक हांव खुशी व्हरतां. लाबानान गांवच्या लोकांक आपोवन व्हड जेवण दिलें. पूण ते राती रायला बदलाक लियाक जाकोबासरची धाडली. आपले साकरणीक जिल्फाक तिची साकण कर्ण धाडली. सकाळ येताना जाकोब अजापलो. थंय लेया आसली. जाकोबान लाबानाक विचारलें तुवें म्हाका कितें केलें, हांवें तुजी 7 वर्सां रायला खातीर सेवा दिल्ली. लाबानान ताका जाप दिवन म्हळें आमच्या गांवच्या रिवाजे प्रमाणे धाकट्याक व्हडल्याच्या की पयलें लग्न करून दिनांत. देखून हो लग्न हप्तोत तिच्या संगाता सार. उपरांत आनीकी 7 वर्सां म्हजी सेवा करूंक तयार आसाय जाल्यार रायला की तुका दिता. जाकोबान आपली कबलात दिली. ताणें लेया संगी लग्न हप्तो सरलो. उपरांत लाबानान रायलाक ताची बायल करून दिली आनी बिल्लाक ताची साकण करून दिली. देवाचें मेतेरपण. जाकोब लेयाचो मोग करिना म्हूण सर्वेस्परान पळयलें. देखून ताणें तिका भुरग्याचें देणें दिलें. लेया गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें सर्वेस्परान म्हजी किरकोळाय देखली, ह्या फुडें म्हजो दादलो म्हजो मोग करतलो. तिणें पुताक रुबेन म्हण नांव दिलें. ती परतून गर्भेस जाली आनी अनेक चरका भुरग्याक प्रसूत जाली. म्हजो दादलो म्हजो मोग करिना म्हूण सर्वेस्परान आयकलें. देखून ह्या पुताकी ताणें म्हाका दिलो. तिणें ताका सिमियोन म्हण नांव दिलें. ती अनेक पावटी गर्भेस जाली आनी एका चरका भुरग्याक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें आतां जाल्यार म्हज्या दादल्याचो बांद म्हजे कडेन घट्ट जातलो कित्याक
हमें तक तेगा पुतांग दिल्यात तिने तक लेवी मोन नाव दिले। उपरांती पुर्तुन गर्भेस जाली आणि अनेक पुताक प्रसूत जाली। त्या दाळा तिने म्हणले हाँ प्रेस होगळीक दिता देवाक, ताका ताणें जुदा म्हूण नांव दिलें। उपरांतिका भुरगीं जल्मली नांत, आपणाक फुडें भुरगीं जल्मा नांत म्हूण लेया कळटास तिणें आपल्या साकळणीक झिल्पाक जाकोबाची बायल करून दिली। झिल्पान जाकोबाक एक चरको भुरगो दिलो। लेयान म्हणे हांव नशिबवंत, देखून तिणें ताका गाद म्हूण नांव दिलें। लेयाच्या सकाळणीन जाकोबाक अनेक पूत दिलो। लेयान म्हळें कितली भागी हांव, आतां स्त्रियो म्हाका भागी म्हणटल्यो, देखून तिणें ताका आशेर म्हूण नांव दिलें। देवाचो हात लेयान परत पळयलो, ताणें तिणें कसो पळयलो, गोवलोंच्या वेळार रुबेन शेताक गेलो, थंयसर ताका दुदाई झाडां हाडून आपल्या आवयक दिली। दुदाई झाडां म्हळ्यार कितें, हाका इंग्लिशांत मेंड्रेक म्हणटात। ही झाडांची पाळां गर्भ सांबाळपा खातीर उपयोग करताली। त्या संजेर जाकोब शेतांत रावन येताना लेया जाकोबाक सांगा लागली, म्हज्या पुतान शेतांत रावन दुदाई झाडां दिवन तुका हांवें जोण घेतला। संजेर ही रात जाकोबान लेया संगी करशिली। देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ती परत गर्भेस्त जाली। तिणें 500 पूत जाकोबा दिलो। तिणें म्हळें म्हज्या दादल्याक म्हजी साकण दिल्ले खातीर सर्वेश्वरान म्हाका प्रतिफळ दिला। तिणें आपल्या पुताक इसाकार म्हण नांव दिलें। लेया पोरतून 6व्या पोटीन गर्भेस्त जाली आनी आपलो 6वो पूत तिणें जाकोबाक दिलो। तिणें म्हळें देवान म्हाका सोबीत इनाम फावो केलां, आतां म्हजो दादलो म्हजो स्विकार करतलो, कित्याक ताका हांवें 6 जण पूत दिल्यात। तिणें ताका जेबुलून म्हण नांव दिलें। निमाणें एक चेडूं भुरगें जल्मलें, ताचें नांव डिना, इंग्लिशान डायना म्हूण दवरलें। अशें हर एक पोटी गर्भे जाल्ल्या वेळी तिणें सर्वेश्वराक होगळीक दिली। मोगाचे न्हू लेयाचें जिवीत देव केंद्रीत, गॉड सेंटर्ड लायफ, हें कशें आमकां कळीत जाता। तिणें हर एक भुरग्याक दिल्ल्या नांवां वरवीं कळोवन येता। भुरग्यांक दिल्लीं नांवां आमकां कळयतात देवाचेर विस्वासपण आनी देवाचे आशिर्वाद। येदोळ आमी आयकल्लें आसा, रुबान म्हळ्यार देव पळयता, गॉड सीस। पळयंक ती सोबीत नातली, जागोबान तिका पळयंक ना तरी देवान तिका पळयलें। दुसरें नांव तिणें सिमियोन म्हण दिवन दिलें, देव आयकता। जाकोबान तिका गण्णें करूंक ना, परवा करूंक ना, गुमान दिवंक ना, पूण देव तिका आयकलो। अशें सगळीं नांवां दाखयतात तिचें जिवीत देव केंद्रीत जावन आसलें। लेयाची बळवंतकाय, निश्कपटी मोग, लग्न जिवितांत सुस्नीकाय, लग्न जिवितांत कितले कश्ट आयले रे, ती जावन वचोंक ना। जाकोबान तिका तिरस्कार, निर्लक्ष, निंदा केल्यारी ती ताची विश्वासी पुतीन जावन जियेली। तिचें जिवीत देव केंद्रीत जावन आसलें, देवाचेर विशेश फातीणी आसली। तिणें जल्म दिल्ल्या हर एक बाळ देवाचें देणें म्हूण स्विकार करतली। लेयेची अस्कत काय, लग्न जिवितांत 7 लिपयलें। लग्नाच्या दिसा तिणें आपूण लेया म्हूण जाकोबाक कळीत करीत आसलें। लिया पळयंक
सोबित नातली दौड़े निस्तेज असले ले चा जीविता तोन अमका मिलते लिसाऊ मोग सगले सुसन वर्ता लाबना न लिया के लग्न जाकोबाक पुसलाउन तका मोस्कन केले कित्याक जाकोबाक लिया चेर तका मोन नातले तिका सोबाय नातले तिचे दौड़े निस्तेज असले ले याक दौड़े प्रॉब्लेम असले बापोई जाओ लाबनान गाउंचा रिवाजे प्रमाणे हे लग्न केले उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय 29 वोळ 19 मोगाचनो चिंतन पोळेया चेड्याक चडवाचेर मोन्ना कसले काजार हे मोस्कन केल्ले काजार कसे बाळवतले पवित्र पुस्तक आमकां सांगता जाकोब लेयाचो मोग करिनातलो आपले मोग करच्या रायलाक जोण घेवचे खातीर आनीकी 7 वर्सां काम करता असे जाकोब रायलागी लग्न जाता हे स्वीकार करचे लेयाक वरते कष्टाचे जावन आसले कित्याक लेयाक आपल्या गोवक तिच्या भयणी संगे वांटून घेवंक जाय पडले हरिये पोटी भुरगें जल्मतना लेया चिंताली हांवें भुरग्यांक जल्म दिल्यार त्या कारणा लागून जाकोब म्हजो मोग करतलो पूण ते तिच्या जिवितांक घडोवंक ना ताच्या बदलाक रेचल तिच्या मोसरान भरतले लेयाच्या लग्न जिवितांत आमकां कळून येता मोग सगळे सोसून व्हरता ती देव केंद्रित जिणी जियेली तिने तिच्या बायल्या सोबायेक गुमान करूंक ना बगार आंतरीक सोबाय इन्नर ब्युटी सादी बोळी प्रामाणीक देवाचेर विशेष पात्येणी तिका तिचो मनस्ताप भोगणा दूख बेजाराय तिणें सर्वेस्पर देवा लागीं सांगलें तिका तिचें म्हणलें कोणूच नातलें लग्न जाल्लो घोव मोग करिनातलो जल्म दिल्लो बापूय विसरोन पडलो ताणें ताची जबाबदारी लग्न जाता वरेक पाडली परत ताणें तसो विचार करूंक ना जतन घेवंक ना मोगाच्या न्हू सोडवणेच्या चरित्रेंत लेयाचो पात्र कितलो म्हत्वाचो जावन आसा म्हण आमी पळयल्लें आसा लग्ना जिवितांत ती एक आदर्श स्त्री तिचे तावन हर एक स्त्री कुटाम कसे सोस्तिकेन बांदून हाडिसय म्हूण दाखयता तर आमच्या अभ्यासांत आमी सोस्तीक जावया विश्वास जावंक आपोणे दिवचे आपोण्याक पाळो दिवया तर तुमकां तुमच्या कुटुंबा जिवितांत बरें मागता आनी देवाची विस्नान आशीर्वाद पडो थँक्यू God bless you.